काल जेन्ना तो ऑफिसर थंयसर येयलो आमचे कडेन, जाल्यार तेणें थंयसर म्हाका तर दिसता कितें एक रॉंग टायमाचेर येयलो तो. कित्याक जो टायमींग आसता ऑफिशियल कामाक लागून, खंयचो तूं काम करता, ऑफिशियल काम करता, पब्लीक काम करता जाल्यार it should be during the government's working hour. काल जे जालें, तुमकां गव्हर्मेंटाची वर्किंग our खबर आसा, it start from 9:30. तो थंयसर पावला काल 8:15. 8:30 ताणें काम स्टार्ट केलां. So he was not on a government duty when he started his work. हांव ताका चॅलेंज करता, तो गव्हर्मेंट ड्युटीचेर नासलो. तेणें अननेसेसरीली कित्याक लागून आनी without informing the local authorities, हांगालो local authorities, ह्या एरियेचो जो एई आसा, जो जेई आसा, तांकां सुद्दां इन्फॉर्मेशन कांय नासलें. आनी विदावट लायक अ चोरा भाशेन, विदावट वर्किंग आवर्स नासतना सुद्दां तो येयलेलो आसा आनी कोणाकूच थंयसर इन्फॉर्मेशन दिल्लेलें नासलें. इवन थंयसर जी प्रायवेट जेसीबी हाडली तेणें, ताका गरजूच नासली प्रायवेट जेसीबी. जेन्ना तूं काम करता एक दुरीग बांदपाचें जाल्यार जेसीबी कित्याक जाय? जेसी आनी ती बीन प्रायवेट कित्याक जाय? तो म्हणटा केबल काडपाक हाडलेला. केबल काडपाक जर गाडी हाडटा जाल्यार ती ट्रक माउंटेड क्रेन आसा, जी ऑलरेडी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन आसा. ती तेणें गव्हर्मेंटाची इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची ट्रक माउंटेड क्रेन घेवंक जाय आसली, कित्याक ते केबल काडटलो ते जेसीबीन काडूंक शकना तूं. ताका ट्रक माउंटेड क्रेन जाय, क्रेनीन ती उखलची पडटा. सो ही तो सांगता पळय, सगळे मिसगायड करपाक लागलेलो. प्लस ताका व्हडलो चार्ज करता हांव, he being on official duty, तो म्हणटा, being a government servant, he should have rather come with a government vehicle. Government vehicle आसता सगळे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटचे ऑफिसरां. जर गव्हर्मेंट व्हेकल ना जाल्यार तांकां टॅक्सी गव्हर्मेंटान घेतलेली आसा. तो काल थंयसर येयला जाल्यार तो हे रेंट कॅब घेवन येयला. रेंट कॅब ही पळय, तुमकां फोटो दाखयता. GA 07 T 0717 ह्या गाडयेचो number and it is a rent cab. Rent cab कोण यूज करता? हे टुरिस्ट जे येता गोंयान भोंवपाक, ते लोक यूज करता rent cab. Rent cab government officer use करूंक शकना ऑफिशियल. तो काल गाडी घेवन येयलो, रेंट कॅब घेवन येयलेलो आनी त्या रेंट कॅबाच्या भितर ग्लासाचेर पळय तेणें मारला "on government duty for electricity department" म्हणून आनी हांगा तेणें कॅमेरा लायलेलो आसा गाडयेक. सो हो पॉयंट जो इम्पॉर्टंट पॉयंट आसा, कित्याक गाडी सुद्दां तो काल येयला तो अनऑफिशियली गाडी घेवन येयलेलो आसा, रेंट कॅबाची गाडी घेवन येयलेलो आसा.